तो दिसतावन जिजू अशे म्हणून प्रवचन करूंक लागलो. मन बदलात कित्याक स्वर्गींचे राज लागीं पावला. जिजू अख्ख्या गालिलेया भोंवतणी वचून तांच्या देवस्थानांनी शिकयतालो, स्वर्गराजाची बरी खबर परगडटालो, लोकां मध्ये सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. ताचें नांव आख्खे सिरियेक गाजलें आनी समेस्त वायटाकारांक सोबा जिन्साचो रोग आनी दुखीची पिडा आसलेल्यांक, देंवचार बसुल्ल्यांक, मुल्लूक जालेल्यांक आनी आरेन पडलेल्यांक ताची सरशीं हाडटाले आनी तो तांकां बरीं करतालो. वय बाबणांनो, आयज पवित्र सभा जेजूच्या नांवाची परब समारंभता. जेजूचें नांव पदवेदार, जेजूच्या नांवान देंवचार पळून वेता, जेजूच्या नांवान पिडेस्त बरे जातात, जेजूच्या नांवान मेल्ले पासून जिवे जातात. आनी ते पासून बाबणांनो, जेजूचें नांव आमच्या वोंटाचेर सदांच आसुनी, खंयी तूं आसूं, खंयी तूं वचूं, जेजूचें नांव तुज्या वोंटाचेर आसुनी. कित्याक जेजूचें नांव पदवेन बळ्ळेलें, जेजूचें नांव सोडवून हाडटलें, जेजूचें नांव तुका खुशालकाय दितलें, जेजूचें नांव तुका पेकोवणी दितलें. आनी ते पासून बाबणांनो, जेजूचें नांव काड, देंवचार पळून वेतलो, ताळण्यो पयस वेतल्यो. जेजूच्या नांवाक पदवी आसा, बळ आसा. जेजूचें नांव आमच्या वोंटाचेर आसुनी, आमच्या काळजाचेर आसुनी, सगळ्यांत आमी जेजूचें नांव परगटुया, आमच्या जिवितांतल्यान आमच्या वोंटाचेर उचारुया, सगळ्यांक परगटुया.